गीत गाऊया. A3, पेज नंबर 2. आमी भुरगीं सोंपोली, जेजू आमचो मोग करता. आमची तो दवरता, आमकां बेगीन तो घेता. जेजू आमच्या तुजी चडशी धांवून धांवून आमी येता. तुजे बेसांव आमकां मागता, तुजी विंगीत आमी लिपता. जेजू आमच्या तुजी चडशी धांवून धांवून आमी येता. तुजे बेसांव आमकां मागता, तुजी विंगीत आमी लिपता. भाग्यवंत अंतोनीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां आयचो दीस बरो मागता. आयज जायत्यांनी मागणी घालूंक लायल्यान ही मिसाची भेट एक ओस्तोरी एक भयण दिनवासणीच्या मनान भेटयता. उपकार मेळ्ळेल्या खातीर तिच्या खातीर मागतना तेच्या कुटुंबाय खातीर मागुया. आनीक एक तरणाटें 2 वर्सां CSE खातीर वावुरतालें. एक बरी परमनंट सरकारी नोकरी मेळ्ळेल्या खातीर दिनवासता. आनीक एक ओस्तोरेक कॅन्सराची पिडा जाल्या, ट्राटमेंट चलता, तिचे खातीर मागूंक लायता. एकलो आपलो पूत बरे भाशेन आजून पावूंक नासलो, बोटीर आसलेलो, कालच्या दिसा घरा पावल्ल्या खातीर उपकार आठयता भाग्यवंत अंतोनीचे. आनी तशीच एक ओस्तोरी तिचो एक गोरकार भायल्या देशांत आसा, तेचें स्कॅनिंग आसा, ताचे खातीर मागूंक लायता. तांची सगल्यांची देसांवां घेवन आमची देसांव बरोबर घालून ही मिसाची भेट आमी आतां सुरू करुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबेय आसूं. बगाड भाव भयणीनो, सोबीत उतरां सुरवातेक आमी गायल्यान. आमी भुरगीं सुपुल्लीं, जेजू आमच्या तुजे सरशी आमी धांवून धांवून येता. जेजू आमकां घेवंक रावता, तो आमचो बरो गवळी. तो आपलें उतर आमकां दिता आनी कशें जिवंक जाय तें सांगता. एक बरो गवळी कसो आमची आपुरबाय करता, जतन करता. आपले विंगेंत आमकां कसलेय परिस्थितीन घेवंक आनी जिवीत नवसरूंक आमचें ताका जाय. तो हेंच करूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी एक बरें नवसरलेलें जिवीत जिवूंक एका दिसाक सासणाक आमी ताच्या गोपांत आसूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनीक ही मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावंक आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसोणें मागुया. मोगाडा जेजू, शारांत पातकी नासलेले बायलेची पातकां तुवें बोगशिलीं. तिचें काळीज मोगान तुवें नवें केलें. तिचें जिवीत तुवें बदल्लें. आमचीं पातकां, आमचीं खोटेपणां, आमचें जिवीत बदल आनी आमचीं काळजां नवीं कर. सोम्याक आकलूत कर, सोम्याक आकलूत कर. क्रिस्ताक आकलूत कर, क्रिस्ताक आकलूत कर. सोम्याक आकलूत कर. सोम्याक आकलूत कर. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जोडिशें कर. हें आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजिकेल प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें,
तूं मनशाच्या पुता हांव सांगतां ती उतरां आयक. ते फितूर जाती भाशेन तूं फितूर जावं नाका. तुजें तोंड उगोड आनी हांव दिता तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजे वाटेन उबारलोलो हात हांवें देखलो आनी ताचे लागीं एक कवळो आसलो. म्हजे मुखार ताणें तो उसयलो. ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलोलें आसलें आनी ताचेर बरयलोलें आसलें तें हें: रुदोना, विलाप आनी आस्कार सुस्कार. आनी ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुका दिलां तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायेलाच्या घोराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें. ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो आनी म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव कवळो दिता तो खावन धादोशी जा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा भाशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, इस्रायेलाच्या घोराण्याशी वच आनी हांव तुका फरमायलां तें तांकां सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव कशें. सगळीं म्हणुया, तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव कशें. सगळीं दोन गिरेस्ताय मेळोले पोरी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजे निवाडे म्हजो संतोश. तुजे कायदे म्हाका बूद दिता. जबाब, तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव कशें. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका ओदीक उंच मोलाची तुवें शिंकयल्ली समूत. तोंडांत गोड गोड मोवा परस ओदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. जबाब, तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव कशें. तुजी कुशी म्हणल्यार म्हजें सासणाचें दायज. तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. तुजें आज्ञा आशेवन आशेवन कोरशेता म्हजें व्हडलें. तोंड जाता उक्तें. जबाब, तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव कशें. उद्गार. Sorvespora, sorvespora, sorvespora xuizun. Sorvespora, sorvespora, sorvespora xuizun. Jésus Papa, Jésus tortu. Tacia mogaci goborsa, Jesu kaluka tu swartu, amkang Bapa sipawongke. Sorvespora, sorvespora, sorvespora xuizun. Sorvespora, sorvespora, sorvespora xuizun. सर्वेश्वर तुमचेय सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे येसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोया. जेजूशी येवन शिसांनी विचारलें, स्वर्गा राज्यान सगल्याहून व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे फुड्यान उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरें सांगतां,
तुमचें मन बदलल्या बगर आनी तुमी नव्यान ह्या धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत भितर सरचीच नात. म्हणटोच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या भाशेन ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगल्याहून व्हड जातलो. आनी असल्या एका धाकटुल्या कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवाज करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगतां तांचे दूत बडवे स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामळ थांबोन आसतना पळयोवन आसात. तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशा लागीं 100 शेळयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगरांचेर सांडून हिंडांतली पेल्यान चोरल्या तिका तो सोदूंक वेचोना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या 99 शेळयां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. ती बरी ल्हान धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचें शिवबोडतो महान वाकाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, एकलो मदले पिरायेचो सुमार 30-40 वर्सांचो तरणाटो असो जिवितांतलो एक अनुभव सांगता. तो म्हणटा आपूण आनी आपले 2 जाण इश्ट फ्रेंड्स एका दिसा दनपारच्या वेळार एका हॉटेलांत बसलेले आनी आमी हॉटेलांत बियर ऑर्डर केल्लें आनी स्नॅक्स खावपाचें कितें पॅटीस क्रोके तसलें. आनी आमच्या मेजार 3 ग्लासांनी बियर आसलेलीं बियर. आनी आमी ते स्नॅक्स खाताले आनी बियरूय पिताले आनी उलयताले. आनी ह्यातल्यान एक खंयच्यान तरी म्हणटा तरणाटें आयलें, एक जोगलावणें कशें, आनी एकेच फावटीन म्हणटा एक घडघड मारलेल्या भाशेन आमचे लागीं आपणा लागीं उलोवंक लागलें. म्हणटा आपलें तें वळखीचें कॉलेजींतलें वो इस्कॉलांतलें खंयचें तरी वळखीचें सामकें. आनी तें येवन म्हणूंक लागलें आमच्या मेजाचेर म्हणटा हॉटेलांत त्या, कितें रे तुमी, हें कितें पियेतात रे तुमी? बियराच्या ग्लासाक दाखोवन म्हणूंक लागलें, हें पियेतात तें सैतानाचें मूत म्हणूंक लागलें. तुमी कितें पियेतात तें सैतानाचें मूत. लजो नासतना भियेनासतना काळजीदारपणान तें उलयलें म्हणटा, कित्याक तें म्हाका वळखतालें आपूण. आनी आपूण हांसूंक लागलो म्हणटा तांकांय मातशें वेगळेंच दिसलें. आपूण हांसोन ताका, आगो कितें गो तूं खंय रेती राखबा वचोन येयलां कितें गो? रेतीर बा केलाय तुवें हें उलयताय तें. आनी तेन्ना म्हणलें वय हांवें रेतीर केला आनी रेतीराक आमकां बरी शिकवण मेळ्ळी आनी हेंय सांगलां आल्कोहोलीक ड्रिंक्स वो कितेंय असलें हें वायट, हें सैतानाचें हें. आनी तेंच हांव तुमकां सांगतां. आनी अशीं 2 उतरां उलयलें तें म्हणटा खडखडीत आनी गेलें. आमी म्हणटा आमचें बियर घेतलें, स्नॅक्स खाल्ले आनी घरा गेले आपआपल्या. हांव घरा आयलो आनी ताची तीं उतरां म्हणटा आपल्या कानान सारकीं कडयल्लें तेल कशें पडलें म्हणटा. कितें रे हें पियेतात तें तुमी सैतानाचें मूत. आनी आपणें एक निर्धार केलो म्हणटा आपूण बेबदो न्हय वो सदांच पिवपी न्हय, केन्नाय सोशियल ड्रिंकर म्हणटा ते भाशेन ओकेजनल कितेंय फुंगसांव आयलें जाल्यार पिवपी तसलो आनी केन्नाय जाता सदां पिवप. आपणें निर्धार केलो ह्या फुडें आनी ह्या वस्तूंक हात लावप ना, सोऱ्याक आनी हात लावप ना. आल्कोहोलीक ड्रिंक्स, नो आल्कोहोलीक ड्रिंक्स. ते चेडवाचीं उतरां म्हणटा सारकीं भरलीन कानान कडयल्लें तेल कशें. सुमार 1 वर्स आपणाक लागलें हो निर्धार घेवपाक आनी शाळती पावोवपाक, ह्या व्यसनांतलो मेकळो जावपाक. पूण बेबदो न्हय आसलो पूण तें नाकाच म्हणून तेणें सांगलां. आतां ती उतरां म्हटल्यार ती लागली. कित्याक हो एक तरणाटो बेश्टो सादो तरणाटो न्हय, जबाबदारेचो. गांवांत जाय तें बरें करता, सोशियल वर्क गांवा भायरूय करता, हेल्पफूल, व्हेरी हेल्पफूल. तसोच कोणाची फुंगसांवां सोंपोवपाक गांवांत ताकाच डिमांड कसो.
कोणागेर कितें ओकेशन आसा, कार्यावळ आसा तो कंपेर करपाक, सूत्रधार कसो त्या प्रोग्रामांक वो कितें आयकूं फुंगसावांक सगल्याक तोच. म्हणटकूच आपणाकूय एक जबाबदारी आसा, हांव सोडटलों आनी सोडलो ताणें म्हणटा. लोकांकूय सांगूंक लागलो मागीर हें बरें न्हू. आनी वरी करून धर्मीक कार्यावळींनी सोरो आसचो न्हय, सोरो वांटचो न्हय म्हणून तो ताची तेंच आजून सांगप ताचें म्हणटा आपलें. पयल्या कोमुन्यावांक क्रिजमांक ह्यो वस्तू सोबना म्हणटा. इगोर्जेन कांय बरें जाता आमचें आनी हांगा मागीर फेल सगळें बिब्दिकाय होते. ताका हाका संबंद जायना, तें मागीर फेल जाता आनी हें असलें जिवीत येतालो म्हणटा. जायत्यांक आपणें कन्विन्स करून सुदरायलें. असल्या कार्यावळीकूय हे अल्कोहोलीक ड्रिंक्स काबार जाले म्हणटा. जायते कडेन एक्सेप्ट केलो, कित्याक तो गांवांतलो एक जबाबदारेचो मान आसा, ताणें सोडून दिलां. आनी एका दिसा म्हणटा आपूण 2-4 वर्सांनी एका पुंगसावांक कोणाच्या तरी पावलो म्हणटा आनी हेंच चेडूं तरणाटें थंय आसलें म्हणटा. ताका पळोवन आपणाक सामको धोको बसलो, हें टायट जालां म्हणटा सारकें. आनी हातान वयल्यान सोऱ्याचें कॉप आसा म्हणटा, ग्लास आसा. आमकां 4 वर्सां फाटीं म्हणटा सगळ्यांक म्हजी हॉटेलान येवन सांगूंक लागलें आपणाक आनी त्या फ्रेंडांक, तें वळखो नासलें. आनी आयज तेंच सोऱ्यान बुडलां. आपूण डायरेक्ट तेचेच भाशेन गेलो म्हणटा. तींच उतरां ताका सांगलीं म्हणटा. आगो कितें बेस तुजो हो? तूं 2-4 वर्सां फाटीं तो अमक्या हॉटेलान मेळोन तुवें आपणाक आनी आपल्या फ्रेंडांक हीं उतरां म्हणलीं, तुमी पियेतात तें सैतानाचें मूत. आनी तूं आतां कितें जालां, कितें येसतात, कितें बेस तुजो? वेर आर यू नाव? तूं पियोंकूच नाय, तूं नालाय म्हणूंक लागलो. तूं ह्या बियारान वो सोऱ्यान आयज तूं नालाय, तूं पियोंकूच नाय. मागीर ताका विचारलें म्हणटा, कितें गो तुवें रेतीर बा सोडलें, देवाक सोडलो? आनी तें म्हणटा सारकें ताची ती चडलेलें तें कीक येयल्ली ती म्हणटा सारकी निवली उतरां आयकून. तें सामकें कोलावरी टी जाल्लें म्हणटा, तें सारकें कोलावरी 0 जालें. आनी म्हणूंक लागलें, वय आपणें रेतीर सोडलें, देवाक सोडलो. माय आपणाक जाय तें सांगता, बाय रेतीर कोर, रेतीराक वच, बरें भुरगें जा. हीं उतरां त्याची म्हणटा सांगलीं. तुवें म्हणटा आपणाक बरो केलो, हांवें सोडलें, तुजे वरवीं म्हणटा हांवें कितल्या जाणांक बरें हेंच दिलें, एडवायस दिलो, जायत्यांनी तें सोडलें. हांव बरो जालो आनी तूं. आनी हीं उतरां सांगून म्हणटा आपूण भायर सरलो. बगड भाव न्हू, आमची गोत अशी. हाजें पयलें वाचप असलेंच कितें सांगता. देवाचें उतर आमकां हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां एझेकियाल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. एझेकियाल प्रवादी दोनी देव एझेकियाल प्रवाद्याक सांगता, मनशाच्या पुता हांव सांगता तीं उतरां आयक. ते फितूर जाती भाशेन तूं फितूर जायनाका. तुका हांव धाडटा इस्रायलाच्या लोकांशी. आय एम सेंडींग यू टू द पीपल ऑफ इस्रायल. हीं उतरां तांकां सांग. पूण तूं तांचे भाशेन जायनाका. त्या चेडवान सांगलां ते भाशेन. तूं सोरो म्हळ्यार अशें आनी तेंच मागीर सोऱ्यान पडलें. तूं गोट आसोंक जावो. आनी ह्या खातीर तुवें कितें करूंक जाय, हांव दितां तीं उतरां खा म्हणटा. खा. आमी आयकलां मनशाच्या पुता तुका दिलां तें खा. हो कोवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घोराणे कडेन उलय. रोखडोच उलय नाका. उतर सांगलां धांवनाकाय. खा हीं उतरां म्हळ्यार यू डायजेस्ट इट. यू एसिम्युलेट दीस वर्ड ऑफ गॉड. कितें सांगता तें तुज्या पयले जिवितान घाल. एक वखद कशें आमी एक गुळी घेतली वो कितें वखद आख्ख्या तें आंगाक लागोंक जाय. आंगाक लागता ते भाशेन तें उतर जावंक जाय. नाल्यार तूं पत्तो तांचे भाशेनूच जातलो, तुंय फितूर जातलो. यू वील बी रिबेलियस लायक देम. तांणी खगलें काळीज नोंद सारकें घट केलां तसो तुंय जातलो. तें जावचें न्हय. हें सांगता दोनी देव. जायते फावट आमची गोत असली जाता. आमी आयताराचे मिसाक वयता आनी म्हणटा हांव फादरान काय बरो सेरमांव सांगलो, बरो सेरमांव सांगलो फादरान. काय बरो कोयर जालो, काय बरी वासमां जाली, बरी लिटाजी मांडलेली. द लिटाजी वॉज वेल ऑर्गनायज्ड. कॉंग्रेच्युलेशन. हीं उतरां आमची. मागीर कितें करता आमी घरा वयता, आमचे ड्रेस काडटा, वयर हँगराक लायता वो खुंटयेक लायता, दुसरें ड्रेस आमचें घालता आनी स्वताचें जिवीत मागीर तें मागीर उतरूय त्या हँगराकूच उरता. मागीर तें आमी विसरता.
मागीर फुडल्या आयताराक परते यो ते चेडवा भाशेन ते एकदांच रेतीराक गेला आनी सोडून दिलें. ती ताका उरपा हासली थोडे दीस रेतीराची, ती ताणें वचून त्या तरणाट्यांक काळजीदारपणान फरगडली. लॉजो नासतना भिये नासतना हें कितें करतात, हें सोबना, हें बरें न्हय. बेबदे मनीस स्वर्गा राज्यांत पावना ही बायबल सांगता. आनी तें एकदां रेतीराक वचोन भाग्यवंत जायना. एकदां रेतीर करून वो एक दोन शर्मांव आयकोन तूं प्रिचर जायना, तें सदांच चालू दवरूंक जाय. त्या तरणाट्या चेडवान तर तें आपलें चालूच दवरलेलें. देवाच्या उतराची इतली गोडसाण थंय मेवल्या, ती देवाचें उतर हातान घेवन दर दिसा तर ताणें वाचलेलें. ताचें जिवीत दुसरेंच आसलेलें. मागीर तें पत्तें फितूर घराण्या भाशेन तूं फितूर जायनाका. दोनी देव इजेकियेलाक सांगता, त्या लोकां भाशेन तूं जायनाका. त्या खातीर कितें दिलां तें खा सारकें, जिवीत सारकें घाल तुज्या पोटान. यू डायजेस्ट इट प्रॉपरली, एसिम्युलेट इट द वर्ड ऑफ गॉड. सारकें आंगान तुज्या सगल्या सांद्यांनी पावो आनी तें तूं मागीर तांचे भाशेन जावचो ना. एक दीस रेतीर करून दोन शर्मांव आयकून आमी भाग्यवंत हें चालू उरूंक जाय. त्या खातीर दर दिसा मिसां आसात. आमकां मिसाक घेवंक जायना, आमकां देवाचें उतर आसा. आनी दर मिसाक देवाचें उतर म्हणटा तें कंपल्सरी आसूंकूच जाय. एक तरी संदेश आमकां मेळूंक जाय. नाजाल्यार ते बेश्टें मिसां आयकलीं, 5-6 मिसां आयकलीं, तेजें देवाचें उतरूच ना, कितें फायदो. शर्मांवूच जर आमी आयकोना, जिवीत कशें बदलतलें रे. बरें जालें म्हणटलें हांव मागीर, बरें सांगलें म्हणटलें. तो शर्मांव बरे भाशेन आयकून दर दिसा आमचें हें चालू उरूंक जाय. जेजू आपल्या शिसांक लेगून धाडटना गांवांनी ताणें असलेंच सांगलेलें, आय एम सेंडींग यू लायक लॅम्स अमांग वुल्व्स. बेस्तर जाणांक तो गांवांनी धाडटा. पळय आचोच रायदोरात, हांव तुमकां धाडटां लाणग्या मोदें मेंढरे कशे, शेळयो कश्यो. I am sending you among like lambs among wolves. तुमी शिंगां फुलोय नाकात. तुमकां थंय जर जायते मनीस खोटे मनीस मेळटले थोडे, तांचे बरें उजत करपाक, तांकां तुमचें आर्ग्युमेंट करपाक थंय रावो नाका. मुखार वचात. जायतो वावर आसा. द हार्वेस्ट इज प्लेंटीफूल. जायतें आसा, जायतो लोक आसा, जायतो लोकांक ती खबर पावूंक जाय. थंय तुमचो वेस्ट करूं नाका टायम तांचे बरोबर. तुमची शिंगां फुलोय नाका तांकां दाखोवन बैलां भाशेन. आमकां सगळी पदवी दिल्या, आमच्यान पिड्यावंतांक बरें करूंक जाता, हें करूंक जाता, तें करूंक जाता, तांकां आनी सांगो नाका, फायदो ना ते. मुखार सरा. मुखार जायतीं आनी घरां आसात, जायते गांव आसात, जायतो लोक रावता. तांचे शीन कोण तीग जाण पिशापणां करता थंय रावो नाका. डोंट वेस्ट युअर टायम. तें सांगून आदी फुडेंच धाडटा. असले वुल्फ्स, असले लाणगे थंय मेवतले तुमकां. दे वील रिजेक्ट यू. तुमची बेपरवा करतले. आमकां सांगनाका रे, पुरो रे, तूं चल, आमकां तुजी गरज ना अशें म्हणटले. तुमी थंय तांचे बरें झक मारून रावं नाका. मुखार सरा. आनी तुमची शिंगां फुलोवन दाखय नाका. आदींच सांगून धाडटा, लाणग्या मदें यू वील नॉट बी वेलकम. ते वील नॉट वेलकम यू. तुमकां येवकार दिवचें ना. आनी आदी फुडेंच सांगता, पूण तुमी हें जायनाका. मुखार सरा. जायत्या जाणांक पावपाची आसा, जायतीं घरां आसात, जायते गांव आसात, थंय वचा. शिडकावनूच धाडटा. कितें संदेश दिला तो तुमी जियेयात. आमकां आनीक एके कडेन मेळटा, एके कडेन तांकां जेजूच्या शिसांक आडखोड करतात. खंय तरी ते वेताले सामारीचे गांवांत वो खंयच्या तरी मुखार वयताले आनी जेजूचे शिस म्हणटा, सायबा हांचेर उस धाडून हांकां गोबोर केल्लो तुका जाय. आनी जेजू म्हणटा, ओके तांचेर जेजू हें उलोवंक दिना तांकां. आमी मुखार या, तांचे बरोबर आनी रावया नाका. उजो धाड आनी खात तें आमकां सोबना. तें आमचें काम न्हय. वी आर ऑलवेज लॅम्स. वी आर नॉट वुल्व्स. हें तें देवाचें उतर आमच्या सांद्यांनी पावलें म्हणटकूच, तें बरे भाशेन जिरयलें म्हणटकूच, खाल्लें म्हणटकूच तें गोड गोड लागलें म्हूण आमकां हें आयचें वाचप. आमकां पयलें वाचप एजेकियल परवाद्याचें आयकलां. जाबाब काय बरो म्हणटा, तुजें उतर सायबा म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. सगळी गिरेस्तकाय बऱ्यान खोता येना ताचेशी. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस अदिकूच ते मोलादीक तुजी समूड, तुजी शिकवण. काय बरीं उतरां आमी पत्ती पत्ती म्हटल्यान, तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें. सोमया तुजें उतर
भांगरावन मोलादीक सोमया तुझें उतर मोवा प्रोस रुचीक सोमया तुझें उतर आयकून जिणेन सांबाळून दवरता माये मोगान सदां जियोन तुका हांव साक्षाता सोमया तुझें उतर उजवाड मोशे जिणेन सोमया तुझें उतर दिवो मोशे वाटेर सोमया तुझें उतर आयकून जिणेन सांबाळून दवरता माये मोगान सदां जियोन तुका हांव साक्षाता देवाचें उतर हें मोवा परस रुचीक भांगरा परस मोलादीक उजवाड म्हजे जिणेन दिवो म्हजे वाटेर आमकां देवाचें उतर एक मार घालची बडी म्हूण आमकां आदल्या कोरारांत मेळटा देवाचें उतर मार घालची बडी आनी आयज शुभ वर्तमानांतलो संदेश आमी आयकला हांव बरो गवळी म्हणटा देवजनी देव ओ जेजू तुमकां कितें दिसता कोण एका मनशा लागीं 100 शेळयो आसल्यो तातूंतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगरांचेर सांडून इणांतली पेल्यान चल्ल्या तिका सोडूंक वेचना दोनी देव आमचो आनी जेजू हेंच करूंक आयलो सांडलेल्यांक सोदूंक गेलो जाकेवाक सोदून काडल्या उपरांत ताणें म्हळें द सन ऑफ मॅन केम टू सीक अँड टू सेव द लॉस्ट देवाचो पूत सांडलेल्यांक आनी सोडलेल्यांक तारण दिवंक आयला भियेना काय उठ चल ही जेजूची उतरां उत्तेजन दिवपाची आनी दर दिसा आपल्या उतरांतल्यान होच दोनी देव आमकां मार्गदर्शन दिता एक अशी खबर आसा एका पाद्रीची पाद्री सांगतालो एका दिसा म्हणटा आपूण इस्कॉलान आपली बदली जाल्ली आनी एका गांवांत बदली जाली दुसऱ्या गांवांत गेल्लो आनी त्या इस्कॉलान शिकोवपाक आपणाक चान्स पडलो 9वी क्लासीक आपणाक शिकोवपाक चान्स पडलो पयल्याच दिसा म्हणटा आपणाक दुसऱ्या टिचरांनी सांगलें सांबाळा ते भुरगे एक क्लासींतले मातशे मस्ते आसात शिकोवपाक दिना बी केअरफूल आनी आपूण गेलो म्हणटा बरी लायव्हली क्लास केली म्हणटा बरें उलयलो अर्दें वर सुमार ओके पण आयकलें म्हणटा आनी मागीर आपणें फाट ओडून बोर्डाचेर कितें बरोवंक लागलो म्हणटा आनी इतल्यान म्हणटा एक कोणें तरी कागद मारलो एक बाण मारलो म्हणटा तो पांयाशीं येवन पडलो आनी जें कितें टिचरांनी सांगलें तें सत म्हूण कळ्ळें म्हणटा आपणें रागान म्हणटा उलयलो कोणें हें मारलां कागद अशें उबो रावचो आत वयर करचो कोणाची जाग ना म्हणटा परत तांकां सांगलें कोणें मारला आत वयर करचो उबो रावचो कोण रावना सगळीं उबीं रावात म्हणलें सगळीं उबीं रावलीं क्लास उबी रावली कोणें मारलां ताणें उबो रावचो उरलेल्यांनी बसचें म्हटलें सगळेच बसले म्हणटा आनी कितें कोत्तलो पत्तें तांकां सांगलें बिहेव युअर सेल्फ आनी कितें आनी पत्तें सांगून म्हणटा पत्तो बरोवंक गेल्ल्या भाशेन निमीत केलें म्हणटा आपणाक बरोवपाचें नासलें त्या भुरग्याक कोण तो घट धरपाक बेश्टोच आपूण असो व्हडलो आनी बरयल्ल्या भाशेन गेलें आनी पत्तो टर्न जालो इतल्यान एकलो भुरगो फाटल्यान म्हणटा असो रावलो हातीन धरून तो मारूंक पावलो ना तेन्ना तुवेंच ताका बंद केलो कितें कोत्ताय बरो राव मी कागद तुवें मारलेलें पयलें वय म्हणून तें मारपास मुखार आपयलो तितल्यान बेल जाली म्हणटा आपूण ताका ऑफिसान घेवन गेलो आनी ताका विचारलें तूं घरा
तुजें नांव कितें? ताणें सांगलें नांव. बरें नांव तुजें, भाग्यवंताचें नांव तें, तुवें तसो जावंक जावो सांगलें म्हणटात. घरा कोण आसा? पाय आनी माय आसा. भाव भयण कोण ना. पाय आनी माय आनी आपूण तिगांच आसा. पाय माय कितें कोत्ता? सर्वीस कोत्ता. माय व्हडले कंपनीन कोत्ता, पाय तुका कितें कोत्ता बरो करिना ती? ना, ती घरा आसना. पाय सदांच पियोन येता आनी मांयक बडयता. एक दीस सुसेग ना. तूं कितें कोत्ता त्या वेळार? आपूण लिपोन रावता. एक भुरगो आनी दोगांय व्हडलें जोडटात आनी भुरग्याचो फुडार घरा इस्कॉलान तो शिकोना, दुसऱ्यांक डिस्टर्ब कोत्ता, आख्खी क्लास पिड्यार कोत्ता शिकोवपाक बीन. जायते फावट आमी आवय बापूय भुरग्यांक गुन्यांवकार कोत्ता, उलयता आमी जायते फावट भुरग्यांचो गुन्यांव कोत्ता आवय बापाय. मागीर ताका बरें सांगलें म्हणटा, तूं पळय, तूं बरो जावंक जाय, माय पायचें सोड, तूं बरो जा. आनी गेलो म्हणटा. मागीर उगो रावंक लागलो, क्लास बरे भशेन जावंक लागली. आनी एका दिसा मागीर क्लास घेतली, एग्जाम घेतली म्हणटा, आनी एग्जामीक तो फेल जालो, कांय करूंक ना. मागीर ताचो हँड रायटींग बरें आसलें म्हणटा. क्लासीन ताका सांगलें म्हणटा, पळय अमक्याचें हँड रायटींग एकदम बरें आसा. क्लासीन ताची तोखणाय केली म्हणटा, यू हॅव अ गूड हँड रायटींग, यू कॅन डू, यू स्टडी वेल, कितें सांगलें म्हणटा. तोय खुशाल जालो, आपणें नांव घेतलें, तोखणाय केली. टेस्ट येयली दुसरी, तेन्ना मातशें सुमाराचें केलें आनी वरोस काबार जाता म्हणसर तो पयलो आयलो म्हणटा क्लासीक. बरोच इम्प्रूव जालो सारकोच. आनी मागीर एसएसीक इस्कॉलान पयलो आयलो, एसएसीक बरो फुडें शिकलो, दोतोर जालो, भायल्या देशान गेलो आनी त्या दोतोरांचो आपूण हेड जालो. व्हडलो पोस्ट, बरोच हुशार जालो. आनी आपणाक फोर्स करून म्हणूंक लागलो, आपणाक आपोवन व्हेलो, येवंकूच जावो तूं. अमेरिकेक तो गेल्लो. आपूण तुका दाखोवपाक जाय अमेरिका, तुका लागून हांव असो जालो. आनी आपूण गेलो म्हणटा, बेजार कोत्ता म्हणून एअरपोर्टारूच येवन आपणाक गोट वेंग मारून रडलो म्हणटा. अरे कितें कोत्ताय तूं? येदो व्हडलो डॉक्टर. ना फादर, हांव तुका लागून, तूं म्हजो एक गोवडी कसो, एक गायड कसो, तुजी ती उतरां म्हाका इतली कश्टाची, एक उत्तेजन दिवपाचें, वर्ड ऑफ एनकरेजमेंट, ती पुरो जाली. ताका लागून आयज हांव हें जालां. मागीर ताका भरपूर रडलो म्हणटा, वेंग मारून आपणाक येदो व्हडलो दोतोर. मागीर आपणाक ताच्या घरा येलो आनी कितें केलें आनी सगल्या दोतोरांची एक मिटींग आसली. ते मिटिंगेक व्हरोन आपलो सत्कार केलो आनी सगल्या व्हडल्या व्हडल्या दोतोरांक सांगलो, हो फादर न्हय, हो जावन आसा देव आपणाक. हो म्हाका मेळूंक नासलो इस्कॉलान, जाल्यार हो फादर. हांव आयज जेलीन वो खंय बणकणीत वो लोफोर जावन रस्त्यार आसा. आयज ही परिस्थितीर पावलो जाल्यार हो फादर, हो देव म्हज्या जिवितान, ताणें म्हाका हो एक बरो गोवडी कसो म्हाका मार्गदर्शन दिलें. म्हाका भाव भयणी, एक फादर एक गोवडी कसो जावन देवाचें उतर कशें ताच्या कानार घातलें. तुजें नांव भाग्यवंताचें आसा आनी कितें आसा. एक बरें उतर मनशाचें जिवीत सगळेंच बदलूंक शकता. एक बरें उतर. आनी हेंच ह्या फादरीन त्या भुरग्या सोबें केलें. तीच उतरां घेवन कितलें ताणें बरें केलें. इतल्या दोतोरांची एके भाशेन बावाड परगोट केलो. हें तें देवाचें उतर पदवेदार. गूड वर्ड्स आर पावरफूल, मॅजिकल. Positive words have transformed the worst persons to best persons. हें त्या तरणाट्या सोबें जालें. त्या खातीर देवा कोणूय सांगता तें देवाचें उतर कशें. त्याय तरणाट्यान तें तरणाटें चिडून सांगली ती रेतीराक गेल्ले कडेन शिकवण मेळ्ळ्या. देवाचो ताळो कसो घेतलो, आपूण बरो जालो, लोकांक तो बरो करून सांगूंक लागलो. असलेंच देवाचें उतर हे भाशेन आमी आयकून तें आमच्या जिवितांत लावूं, आमचें आनी हेरांचें जिवीत सुदारलेलें करून आमी एकामेका सोबें बरे गोवळी कशे चुकोन गेल्ल्यांक सोदून सारकें मार्ग दाखयतले असले जावं ह्या मिसांतल्यान मागुया. बेटुनीच्या वेळार गीत गावया. C11 पेज नंबर 32. Betuitawi आमची नाना, तेच बरोबर आमची चिंतना.
Manta tosli korvordana, budul sumiam cimona, ditau tuka fula fola, budulam cishetamola, utpon kochako ditvola, matawami tuchibala. म्हज्या बावडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेश्वरा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय, तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी तूं मानून घे, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काहळ जावं बहरूया, आमी ती सर्वेस्पोरातायो भारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयोशे आमी करू पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो तर महिमा वाकाणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbaranzo sorves portus, Surgali sovzar polia tuja vojbova, unsurgica sorves poraci navil, jetata soi, unsurgica soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर मुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट पुरगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন সালা, Gesù lobian yeto. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर
आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. देवाचें उतर तुजें उतर सायबा म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें देवाचें एक एक उतर गोड गोड मोवाचो थेंबो एक बरें उतर आमचें जिवीत परिवर्तीत करता अ गूड वर्ड मेक्स वन्स लायफ प्रॉस्परस एवरलास्टींग हार्टी एंड हेल्थी आनी हेंच जेजून एका एका मनशाक पातक्याक लेगून बऱ्या उतरान उत्तेजन दिवन तांचें जिवीत बदललें हांव बरो गवंडी न्हंयान न्हंय सोडून रानान सोडून सांडलेलेक सोदूंक वयता सोदून काडटोच खानार मारून हाडटा ह्याच जेजूचें हुस्को आमचें सवें दाखयता देखून दिनवासुया आनी ताचीं उतरां आमी जिखून घेवन आमचीं करून आमचें जिवीत ते वाट दिशेन व्हरूंक एका दिसा ताचे वेंगेंत आमी सदांच सासणाक आसूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सर्वे सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दी देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी आपल्या दयाळ मायाळ उतरांनी गोड उतरांनी बक्षण्याच्या मनान फातक्यांक लेगून समजून बगसून नव्या जिविताक पावयल्ले नवी वाट दाखयल्लो देवाचो पुतवो ताचेंच उतर आयकून ताचेंच उतर जिखून घेवन आमचें जिवीत नवसरणेचे वाटेर घालूंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक आशेता ह्या वेळार तुजें भोव आमोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कूड सुरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन
संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मास म्हणटा स्वामी जेजू. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतां घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियो. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमचें जिवीत चलोवं जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनीक. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सातांतून सांतांतून भोगता मदें भोगतांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी त्या उलोवपाच्या देवलोपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या तुज्या त्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणापासो आनी आनी सावरो नासलेल्या नासलेल्या मोगा पासत मोगापासो जोपेल्या सोबे जोपेल्या तुवें दाखयलोय. तुवें दाखयलो. फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें देणे व्हड गोड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगताक कोणूच भोगता दिलें ना. दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराक मिलाग्री घडोत मिलाग्री करून आनी तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. आयतो आसलो उच्चारूंक उच्चारूंक तें उतर हें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांची मागणें आयकूंक मागणी आयकून उपोत्र्यांक उपात्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासांची मागणी मागणी तुजें सोबें तुझे सवे केन्नाच केन्ना निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दिता. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेल्या सोबें चडफडटेल्या तुजें काळीज तुझे काळीज चुरचुरतालें. चुरचुरताले दुखवलोल्या दुखवलेल्या काळजांतलीं काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुझ्यान कोरिनेजो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातळ पेल्याचें तूक पेल्याचें आनी दूख कोनिश्टाय पळोवन आनी गोश्टाय ताका ताका आदार आदार दिल्या बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुझ्यान रावनेजो रावनेचो आसली. आसले. दिरावोन दिरावून या नियाळांनी या नियाळांनी आनी तुजे मागणे आनी तुझे मागणे देवा थंय देवा थंय बहुच बहुच फळादीक फळादीक म्हूण सांगना जावन मुणसाण हांव दिमेर पडलां. दिमेर पडल्या. तुजे इमाजी मुखार शेमाची मुखार आनी सगळ्या विश्वासान सगळ्या म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका हा उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज. चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी मुखार दवरुया. हांव मागतां हांव मागता ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यंत मिलाग्रीची गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर तरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक वडतलो न्हय तूं वळखलो नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रीचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत सगळ्या संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुझ्या एका सुत्रान वडांतल्यो वड वडांतल्यो गोड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालो. हे भोव मोवाळा एबो मफळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोकाळा भोगता. सातांतून सांतांतून तुजें काळीज तुझे काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें आनी चुचुऱ्यांचे जावन आसलें. जावन आसले. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुचुऱ्या उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो दादोसतालो. तुजे वेंगेन तुझे वेगेन खेळूं खेळू तुजें एकूच तुझे एकूच उतर उतर पुरो पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्या फळ मेळूं. फळ मेळूं. उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता. तें उतर हें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी म्हजें आनी ती नवाशे काळीज आनी दिन वाशी सदांच काळीज तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. उपकारान रावता. आमीन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीयात येना पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालेर पळोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलले सर्वेश्वर ते टायम सावस्त्र्यामध्ये तो सुद्धा यांचो येचो आपूज जेजो. भाग्यवंती बरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विरोधी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे हिसोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. दोनूय जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे पाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात हातोनीचे विनवणेन सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Santa Tuli Bhagivota Tu Virgyaci Kulicha Tu Lishpova Chaonoda Portugal Cha